प्रश्न आम्ही बीएससी सगळ्यांनी चर्चा केली. आय बॉट इट टू दी नोटीस टू यू अँड टू दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. खास करून स्पीकर सर, आयच्या दिसाक जो एक मुगेलो जो 28 स्टार क्वेश्चन नंबर 1A हो सेस आणि कंप्लायन्स हेजेर आशिल्लो तो ट्रान्सफर करून आज आन्सर दिला. स्पीकर सर, ही व्हॉट इज दिस? 3 पुसा जाली स्पीकर सर. आय हॅव रिटन अ लेटर टू यू. दिस इज द लेटर रिटन टू यू ऑन 16 जुलै. ही प्रथा लोकशाहीची हत्या करपाची. जेन्ना आज आम्ही प्रश्न घाता 1A मुगेलो प्रश्न आशिल्लो हो ट्रान्सफर करून खोडशाचो प्रश्न हे जिंदालान अदानी लागून हितून 3-4 हजार कोटीचो घोटाळा आसा. आणि हे प्रश्न कित्याक स्पीकर सर ट्रान्सफर केले? प्रश्न हे जाऊ दी. कित्याक ते प्रश्न ट्रान्सफर जाले? क्वेश्चनवरच घ्या न्ही पहिले. अरे स्पीकर सर, I have raised a point of order. Speaker sir, I have raised a point of order. तू हेजे तुगेले दिवपा जाय. स्पीकर सर, क्वेश्चनवर जाऊ दी. स्पीकर सर, हो घोटाळो स्टार्ट पहिले दिसा कमेंट स्टार्ट पहिले दिसा कमेंट ट्रान्सफर केला. ऑपोजिशन Because sir, this is for the 3rd time. This is hatya of Lokshai. Because sir, third question Baban. A question, because sir, third question Baban. A question, because sir, emergency लायली पहिली